सायबीण मांच्यो सात दुखी ह्यो सात दुखी आयच्या काळार आमकां कश्यो सर जाता त्यो आमी पळोवया। पयली दूख जावन आसात सिमेओनचे बाकीत। तेन्ना सिमेओन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हळें, आयक, इस्रायलान जायतीं जाणां भूंय पडोवंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक, तशेंच कोण कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला। ह्या वरवीं जायत्यांची गुप्ती चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुजें काळीज आसपास विणटली। हें आयकून सायबीण मांय खरेंच गोंदळाक सांपडली। हें कसलें बाकीत तें तिका समजना जातलें। एके वाटेन सिमाव म्हणटात, जायतीं जाणां नव्यान उठूंक जाल्यार कांय जाणां भूंय पडोवंक एक कुरू कशी ओबाळ जातलो। जायत्याची गुप्ती चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुजें काळीज आसपास विणटली। प्रितीच्यानो, खऱ्यांनीच आयच्या काळार आमी कोणा भाशेन हें पळोवं येतात, जरी तर त्या वेळार हें सायबीण मायन हें दूख समजून आसतना आपल्या काळजान घेतलें आनी आपणाच्या जिवितांत ती नियाळीत रावली। आयज हें दूख सायबीण माय कशी आयच्या काळाच्या मनशाचें नियाळटा जायत। आयज आमी तरेकवार भासांनी नदर मारल्यार मनशाचेर आमकां कितें दिश्टी पडटा। मनशां आयज आनी अदीक करून आमची क्रिस्तांव भाव भयणां कितें करतलीं, कशें करतलीं, कशें देवाचेर ती आड वयतलीं आनी कशी देवाची पोरकुटणी करतलीं, सायबीण मांयक आयज हें थावें जायना। एकलो मनीस एक भाशेन वागता आनी जायते पावटी सायबीण मांय खऱ्यांनीच गोंदळाक सांपडटा। ही आपली क्रिस्ती पोरजां, ही आपलीं भुरगीं जी आपल्या पुतान दिलेली शिकोवण घेवन प्रवेश करचे बदलेक आपल्या जिवितान म्हणटा ते भाशेन खारतात। आयज सायबीण मांयक जाय आमी सगळीं क्रिस्तांवां आनी अदीक करून तिची पाटलावदारां बरें जिवीत जियेलेलीं आनी हे वरवीं आमचे सायबीण मांयची दूख आमी पयस केलेली। दुसरी दूख जावन आसात जेजूक इजिप्ताक घेवन पळोवन वचूंक देवदूत जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडून सांगता। ह्या वेळार जुजे उठ्ठा आनी माय मारयेक ही खबर दिता। माय मारिया ही खबर आयकून खरेंच म्हणटा ते भाशेन परत गोंदळाक सांपडटा। हेरोद ह्या बाळकाचो नाच करचो आसा आनी खऱ्यांनीच हो देवाचो पूत ह्या वेळार आमी कोणोशे भाशेन ताका सांबाळचो तें तिका समजना। इजिप्ताचो देश एक दुसरो देश जावन आसलो आनी ह्या देशान ताका पडून वेचचें पडटा। कितें जातलें, कशें घडटलें हें तिका खबर ना। आनी तरी आसतना जुजे ही फामिलीची जबाबदारी आपल्या भुजांचेर घेवन म्हणटा ते भाशेन देवान सांगलेले भाशेन ही वाट ह्या इजिप्ताच्या देशाची धरतात। खऱ्यांनीच अशा अडचणीच्या वेळार हें ताका करचें पडटात। आयच्या काळार आमी कितें पळयता, आयज आमकांय आमच्या जिवितांत जायत्यो अडचणी आसात आनी ह्या अडचणीच्या वेळार आमी कितें करता जेन्ना आमच्या घरान घोडेक पयशे उणे जातात ओ कसलेंय कितें वायट दूख येतात आनी हें निवारूंक आमकां म्हणटा ते भाशेन पयशांची गरज पडटा, तेन्ना आमच्या घराचो वडील जायत घोडे बापूय आपले बायलेक आपल्या भुरग्यांक साडून परदेसान वेतात। ओ जायत घोडेक आवय आपल्या घरकाराक आपल्या भुरग्यांक साडून ती परदेसान वेता। ओ जायत घोडेक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक साडून म्हणटा ते भाशेन परदेसान वेतात। खऱ्यांनीच जायते पावटी चिंतना म्हटल्यार ह्या भुरग्याचें उदार पसून आमी करतलीं, ह्या भुरग्याक हे भाशेन आमी बरेपण दितलीं। पूण आयज आमकां जुजे आनी माय मारिया कितें शिकयतात। खऱ्यांनीच अशा वेळार जरी तर तांकां खबर ना, जरी तर तांकां कितें जातलें भोगतलें तांकां गमना, तरी आसतना ती सगळीं सांगातां मेळून ह्या परदेसाच्या गांवांत ती वेतात। जशें तेणी लग्नाच्या वेळार ही भास दिल्यात, सुखान आनी दुखान म्हणटा ते भाशेन एक रावतलीं, ती देवाची आज्ञा पाळटा। खऱ्यांनीच म्हणटा ते भाशेन उदार पसून आपणाच्या भुरग्या बाळाचें करूंक जुजे म्हणटा ते भाशेन माय मारयेक ते वाटेन धाडून आपूण ह्या गांवांत रावून तांकां म्हणटा ते भाशेन पयशे धाडिना, कित्याक तो जाणा आपल्या विणे तांचो कुटुंब चलचो ना। आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, खरेंच आयज आमी जेन्ना जावं परदेसांव जावं बोटीर जावं खंयसरूय आमी वेता आनी आमच्या बायलेक जावं आमच्या भुरग्यांक आमी सांडटा, खऱ्यांनीच सायबीण मांयक आमी दूख दिता। कित्याक जेन्ना कुटुंब देव बांदून हाडटा तेन्ना आमी सगळीं एकठांय रावून हो कुटुंब म्हणटा ते भाशेन फुडें व्हरचो आसतात।
जायते फावटी आमकां पयशे उणे जातात, जायते फावटी जायत्यो वस्तू ज्यो आमकां जायो त्यो आमकां मेळना, पूण तरी आसतना आमी सांगता आमचें जिवीत सारचें आसात. आयज जेन्ना एक गोरकार एका गोरकानीक ना, एक बापूय आपल्या भुरग्यांक ना, तेन्ना ह्या भुरग्याचे कसले हालावाल जायना जायत. खऱ्यांनीच आयज आमच्या पत्नींक ओ आयज आमच्या गोरकाराक ओ जायत आमच्या भुरग्यांक पयशांची गरज ना. जितलो मोग आनी जी शिक्षण ज्या भुरग्याचे वाड जाता तेन्ना जाय आवय बापायचें, त्याच्याहून व्हडती ह्या पयशांची त्या भुरग्यांक गरज ना. ही जावन आसा दुसरी दूख सायबीण मायची. तिसरी दूख आमी पळयता, भुरगो जेजू देव मंदिरांत सांडटा. आयज पळयतात आमी आमची भुरगीं खंय सांडल्यांत. आयज आमच्या भुरग्यांक आयज कितें आयज घडोना जायत. जेन्ना आवय बापूय तांकां तांचो वासपूस करिना, तांचे लागीं विचार पाचार करिनात, ती खंय आसात, ती कितें करतात, ती केदे वेळार येतात, ती तांकां म्हणटा ते भाशेन विचारिनात, तेन्ना आमची भुरगीं आयज सांडून पडल्या. आमी पळयता सायबीण मायन आनी जुजेन जेजूच्या काळजान मोग घातलेलो तो फकत देव मंदिराचो. आनी हाका लागून ती जाणा आतां जरी तर आमचो पूत सोयऱ्या दायऱ्या मदें सोदल्या उपरांत मेळना जाल्यार दुबाविणें तो आमकां मेळटलो देव तेंपलान. कित्याक देव तेंपलाचो भुरगो तान ताका सिनोगाक वचपाचो ताका तांणी ताच्या काळजान मोग घातलेलो. आयज आमच्या आवय बापायनी म्हाका दिसता सगळेचो मोग दिवला, पूण देवाचो मोग भुरग्यांक आमच्या उणो केला. आयज आमची भुरगीं जायत्या वस्तूंनी सांडलेलीं दिश्टी पडटा, फकत देवाच्या वस्तूंनी आमकां ती सांडलेलीं दिसना. प्रितीच्यानो, खऱ्यांनीच जेन्ना जेजूय ह्या देव तेंपलान सांडटा तेन्ना ती ताचे सोदीक वेतात, ताचे लागीं विचार करतात आनी ताका म्हणटा ते भाशेन ती शिडकावणी दिता. पुता, तुवें म्हाका आनी तुज्या बापायक अशें कित्याक केलें? तुका खबर ना तुजो बापूय आनी हांव हुस्के कोती काडून तुका सोदतलीं म्हणून? आनी त्या वेळार हो जेजू तांकां म्हणटा, माय, म्हज्या बापाची खुशी करूंक जाय म्हूण तुमकां खबर ना? आनी त्या वेळार माय मारिया कितें करता जायत? ताका म्हणटा, वय पुता, दुबाविणें तुवें तुज्या देवाची आनी आमच्या देवाची तुवें सेवा चाकरी करूंक जाय, पूण आमकांय ह्या तुज्या बापान जबाबदारी दिल्ली आसात. तूं कर, तुका करिनाका म्हूण आमी केन्नाच सांगची ना, पूण तुवें पयलें ताच्या आमकां कळय. आनी हे भाशेन जेजू हें समजता. आनी आमी पळयता 30 वर्सां पासून जेजू आपले आवयक आनी बापायक खालती रावता. जरी तर टायम टू टायम म्हणटा ते भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक करेक्शन केलें जाल्यार आमची भुरगीं केन्नाच आमच्या हाता भायर पावची नात. चवथी सायबीण मायची दूख. जेजू खुरीस व्हरतना सायबीण मायक भेटता. खऱ्यांनीच ह्या वेळार सायबीण माय आयकता आपल्या पुताक खुर्साचें मोन नाक ह्या लोकांनी व्हेला. आनी ह्या वेळार तिच्यान कितें करूं येता? निरपराधी जरी तर जालो तिचो पूत, तरी म्हणटा ते भाशेन आपूण ताच्या सांगाता रावतली. ह्या वेळार ती तिका ताका सांगात दिता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमची कितलीं भाव भयणां दुखाक अडचणीक सांपडलेलीं ना जायत. आयज जेन्ना आमी ह्या आमच्या भावा भयणांक आमचो सांगात दिना, आमचे कडेन घडटा ते भाशेन तांकां बरें करूंक आमी वावरना, तेन्ना आमी कितली दूख जायत आमचे सायबीण मायक दिनात. आमचे सायबीण मायक आमचें कितें जाय? खंयच्या मनशाक आमी वचोन आमची भेट दिलेली जाय, जाचे लागीं आसा सगळें, जाचे लागीं कांयच प्रश्न ना, तांकां न्हय. बगोर जांचे लागीं जाय तें उणें आसात, जाका म्हणटा ते भाशेन प्रश्नांनी म्हणटा ते भाशेन सगळेंच काबार केल्यांत. कोण हॉस्पिटलान आसात, कोण आखांताक सांपडला, तांकां वचोन भेट केलेली, तांच्या दुखान मिसूड जावन म्हणटा ते भाशेन तांचें दूख आमचें करून घेतलेलीं आनी ह्या वरवीं तांकां आमचें बरेंपण भासायलेलीं. जेन्ना आमी हें करिना तेन्ना आमचे सायबीण मायक आमी खूब व्हड दूख दिता. पांचवी दूख जावन आसात जेजू खुर्सार मरता. आनी ह्या वेळार सायबीण मायक खूब दूख भोगता. पूण दुसरे वाटेन सायबीण मायक खुशाल जाता. कित्याक? म्हज्या पुताक बापान एक कार्य दिलेलें आनी हें कार्य म्हणटा ते भाशेन ताणें शार्ती पावोंक जाय आसलें खुर्साच्या पोलोंगार. आनी हेंच करूंक सायबीण माय ताच्या खुर्सा मुडी राबून पुता कडेन जेन्ना जायना हें करूंक, दुसऱ्या पासत हें दूख आपल्या कडेन घेवंक जायना तें पळोवन सायबीण माय ताका सांगात दिता, पुता भिवू नाका, तूं एकलोच ना, हांव तुज्या सांगाता आसात. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमकां एक एकल्या मनशाक संवसारान देवान हाडल्यान तेन्ना एक एक कार्य दिवन हाडलेलीं आसात, एक एक म्हणटा ते भाशेन काम दिवन हाडलेलीं आसात. आनी हें शार्ती पावोवची एक एकल्यान गरज आसा. देवान एकाय मनशाक धाडूंक ना वचो, ताचे सगळें कसलीच ताची येवजण ना.
ताका लागून दर एकल्या मनशान ती आपली येवजण शार्ती पावोवंक आयज गरज आसा आनी ही शार्ती पावयतलो जाल्यार आयज मनशाक गरज आसता आनी हाका लागून जेन्ना एक आमचो भाव आपणाचें देवान दिल्लें काम शार्ती पावयता तेन्ना ताका आमी सांगात दिवंक जाय जायते फावट आमी कितें पळयता जेन्ना एक भाव एक भयण इमानदारीन आपणाचें काम करता आमी जायते जाणां टिका करूंक लागता ताका आमी कशे भशेन ताका आमी सोकला शेवटूंक आमी वावुरता प्रितीच्या भाव भयणांनो सायन मागीर कितली दूख भोगना जायत जेन्ना आमी ह्या भावाक सांगात दिवचे बदलीक ताका आमी सोकला उडयता पांचवी दूख जावन आसा सवी दूख जावन आसा जेजू कुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या मायेच्या गोपान घालतात खऱ्यांनीच ह्या वेळार आमी पळयता एक शिपाय वचून ताका ताची कूस आसपास विणटात आनी ती ताची विणून म्हणटा ते भाशेन ताच्या कुशीचें रगत आनी उदक भायर सरतात हे आमी आयज सायन मायच्या जिवितान आमी कशे भाशेन हें दूख आयच्या काळाक तिका लागलेलें आमी पळयता जायत देवान हो संवसार रचलो सगळें देवान ह्या पृथ्वीचेर रचून म्हणटा ते भाशेन मनशाच्या उदारपणा पासत दवरलां आनी आयज आमी कितें पळयता आयज संवसाराची म्हणटा ते भाशेन दुर्दशा मनशांनी करून सोडलेली आसात सगळेच भाशेन जण एकलो आपणाक जाय ते भाशेन देवान दिलेले निसर्ग आपणाक जाय ते भाशेन वापरता देवाक दिल्ले देवान ते सांबाळून वाडोवंक कोणूच वावरना भगवान आपणाच्या फायद्याक ते वापरतात आयज आमी कितें करता जायत जरी तर हे समाजान आनी दुसऱ्यांनी हें बिगडायलेलें आसा जाल्यार आमी आमच्या घरा भोंवतणी होच जो देवान दिलेलो बरो संवसार आमच्या झाडां पेडां लावन सगळें देवान दिलेलें बरे भाशेन सांबाळून आमी करचे दवरचे बदलेक आमी ताची जायते फावटी दुर्दशा केल्यात सायन मांयक हाची कितली दूख आयज भोगना जायत इश्टानो हे भाशेन आमी पळयता जेजूक सातवे दुखीन फोंडान निकी पितात खऱ्यांनीच जेजूक फोंडान निकी पितात तेन्ना सायन मांयक ओड दूख भोगता पूण सायन मांय जाणा एक गोवाचो कोणो जसो तिच्या पुतान शिकयल्लें जमनीर पडोन मरोना जाय जाल्यार तो तसोच उरता पूण जेन्ना तो मरोन तो कुसता तेन्नाच तो फळ दिवंक पावता आनी ती जाणा ह्या वरवीं हो म्हजो पूत सगळो संवसार आपणाक ओडून हाडटलो खऱ्यांनीच एक बरें बी फकत ताचेंच बरें झाड जातात प्रितीच्या भाव भयणांनो आमी सगळीं सांबाळून ह्या संवसारांतल्यान वेतली पूण संवसारांतल्यान वचचे पयलें आमी कितें ना कशें बरें करूंक जाय आनी बरें करूनच आमी ह्या फोंडान वचूंक जाय आनी मरना वरवीं आमचें बरेंपण ह्या संवसारांत दुसऱ्यांक दिश्टी पडूंक जाय आयज सायबीण मायन आमकां ह्या सात दुखी वरवीं आमच्या जिविताचेर नजर मारूंक आमच्या भोंवतणी नजर मारूंक आमी कडेन घडटा ते भाशेन तातूंत बरें हाडूंक आमकां सायबीण माय उलो करता वावरुया सायबीण मायच्यो दुखी पयस करूंक आनी आयच्या काळार आमचे लागीं घडटा तितलें बरें करून सायबीण मायच्या तोंडार हांसो हाडूंक